देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार सगळ्यांच सोडून आपली व्याप्त जावन दी आपल्या कुटाम जावन सोडून जेजूचो फाटलाव केल्ले शीस आनी जेजूचे मरण खंडीत तांकां ते कश्टांचे जाता ते स्विकार करूंक मस्त कश्ट मारतले असल्या वेळार जेजू शिसांक पयलेंच जागोवन दिता तुमचे दूख संतोषान बदलतले सगळो संसार संतोषतलो पूण तुमी सुस्कार न सुस्कार नरतल्यात आनी ते तुमचे दूख संतोषान बदलतले म्हणून जेजू पयलेंद तांकां शिकयता मात्र न्ही तांकां धैर्य दिता क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण शिसांक शिसांक शिसांचें दूख संतोषान बदलूंक कारण जालें हे जेजूचें पुनर्जीवनपण नव्या बरवशाक वाट व्हरून दाखयता आनी असलो बरवसोच जावन आसा सासणीक जिवीत एग्जाम्पल मुखांत जेजू कितले सोबीत करून विवार दिता म्हळ्यार प्रस्तुत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रस्तुतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता पूण ती भुरग्याक प्रस्तुत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मला म्हणल्यार संतोषान आपले सोंसलेल्या कश्टांचो तिका उगडास आसाना न्हय खंडीत जावन हें आमकां खंडीत जावन गोत्ता आसा कितली कश्ट भोगता ती दूख अशेंच तशेंच तुमच्या विशांती म्हणून जेजू आज सांगता आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तोवर तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागीं काडून व्हरूंक शकचो ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो क्रिस्ताचो फाटलाव करचें म्हळ्यार आपणाक इन्कार करचें जावन आसा ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो फाटलाव केल्ल्याक स्थान मानना नीज जावन खरो क्रिस्ताचो कोण फाटलाव करता ताका स्थान मान मेळना ताका अधिकार ना क्रिस्ताचें मरण ताका कश्ट मात्र ताका जेजू जायतले कडेन सांगता म्हजे पासो तुमकां कश्ट सोसूंक आसतले बंदेन घालतले सिनोगोगाचे अधिकाऱ्या भितर तुमच्यो केबडायो करतल्यो तुमकां जरबदांनी मारतले मोगाच्या भाऊ भयणीनो हें सगळें ह्या संवसारांत आसूं पुरो बगार क्रिस्तांतय बरवसतली कितें मेळ्ळें तूं क्रिस्ताचो फाटलाव केल्ले वरवीं तुका कितें मेळ्ळें मोरयेमाय कितें मेळ्ळें क्रिस्ताचो फाटलाव केल्ले वरवीं जायतल्या शिसांक क्रिस्ताचो फाटलाव केल्ले वरवीं कितें मेळ्ळें हें आज कोश्चान जावन उरोवंक पुरो पूण जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें असल्या बरवोश आमकां जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण आमकां सासणीक जिविताक आमकां वाट व्हरून येता असल्या बरवशान तांकां जियोंक जाल्या मोगाच्या भाऊ भयणीनो खंडीत जावन क्रिस्ताचो फाटलाव कोण करता तांकां ह्या संवसारांत कितेंच मेळना तांकां आस्त मेळना तांकां अंतस्त मेळना कित्याक म्हळ्यार जेजू स्पश्ट सांगता दोग दनयाची तुमकां सेवा करूंक जायना एकच पयशांची एकच दुडवाची नाजाल्यार तुमी सोम्याची सेवा करी जाय आज आमी दुडवाची आनी सोम्याची दोगांयची ओट्टू सेवा करूंक जायना वय सोम्याची सेवा करतना आमी सगळें सांडीचे पडटा स्थानमान आमकां मेळना आमकां ह्या संवसारांत जर तर स्थानमान गरजेचें जावन आसा जाल्यार एज्युकेशन सिस्टम ह्या संवसाराचें सिस्टम आमकां गरजेचें जावन आसा जाल्यार खंडीत सेवाची सोम्याची सेवा करूंक आमकां जायना जर तर सोम्याची सेवा करूंक जायना जाल्यार तुमी आतां संतोष पावूंक पुरो तुमच्या सिस्टमांत पूण उपरांत तुमी दूख भोगतल्यात पूण जर तर सोम्या सोमें तुमी आतां दूख भोगतात जावंक पुरो ह्या संवसारांत जियेतना पूण उपरांत सोम्याचें पुनर्जीवनपण म्हळ्यार तुजें पुनर्जीवनपण आसा तुका सस्तीक जिवीत आसा असल्या नव्या बरवशान देखून हें तुमचें दूख संतोषान बदलतलें असल्या बरवशान कितलीं क्रिस्तांव जिवन आसात आज आमी आमकांच विचारया असल्या बरवशान हांव जिवन आसा न्ही एक डाम्मी क्रिश्चन जावन आयज एक संप्रदाय मात्र पाळना आसा संप्रदाय दनपारां हें मागणें सांजेर हें मागणें आयतारा सकाळीं हें मागणें आयतारा सांजेर हें मागणें मोरणाचें मागणें तें मागणें हें मागणें पूण असल्या बरवशान हांव जिवन आसा म्हाका हें पुनर्जीवनपण आसा देखून म्हजो फाटलो हांवें फाटलाव करचो क्रिस्ताक मात्र हांव आनी म्हजें कुटुंब साक्ष जाता जशें जोशुआ म्हणटा हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाचे आनी एक निर्धार केला आमी सोम्याक सरुस्परा देवाक आमी विश्वासी जावन चलतले तुमी कितें निर्धार केला तें तुमी सांगा असल्या बरवशान आमी जिवन आसा आज आमी आमकां विचारया जर तर असलो बरवसो मात्र आमकां निराशी करिना आमचें दूख संतोषान बदलतलें आमेन